इश्टानो, वो वेळ शिंपेंतली मोतयां आयकुनचो. सॉक्रेटिस वो ग्रीस देशाचो एक फामाद तत्वशास्त्री, फिलॉसॉफर. एक दीस तो आपल्या शिसां बरोबर एथेन्स शारांतल्या एका रस्त्यान असो चलून वेतालो. तेन्ना कांय तरणाटे ताचे लागीं आयले आनी तांणी ताका म्हणलें, मेस्त्री, ग्रीस देशांत सगटां परस तूं बुदवंत. तेन्ना सॉक्रेटीस म्हणटा, अशें अशें कोण म्हणटा? तेन्ना ते ताका म्हणटात, सकट लोक अशें म्हणटा तुमचे विशीं, तुमीच बुदवंत. कित्याक कितले काय बरे विचार तुमी मांडटात, सांगतात. तुमीच ह्या आमच्या देशांत सगटां परस बुदवंत मनीस. तेन्ना सॉक्रेटीस म्हणटा, अशें कशें जावं येता? सगटां परस ह्या ग्रीस देशांत हांव बुदवंत अशें जावं येता? ना. आनी थोड्या वेळान मागीर तो म्हणटा, हां, तुमी सांगल्यांत सत आसा. कित्याक म्हणल्यार ह्या ग्रीस देशांत आपणाक कांयच कळीत ना म्हणपी मनीस हांव एकलोच. सॉक्रेटीस पळया, येदो व्हडलो चिंतपी, फिलॉसॉफर, तत्वशास्त्री, पूण तो गर्वान भरना. तो म्हणटा, म्हाका कांयच कळीत ना म्हणपी मनीस, आनी ग्रीस देशांत अशें सांगपी हांव एकलोच. कित्याक उरले आसले, पूण तांणी आपणापणाची व्हडवीक उलोवपी. हांव व्हडलो, तूं ल्हान, म्हाका सगळें समजता, तुका कांय समजना वा थोडें समजता, असलें चिंतपाचें. आनी असलें चिंतप आमच्या काळार चालू आसा, कांय ना अशें कांय ना. परिस्थिती कांय व्हडली बदलूं ना. जायते फावटी आमी दुसऱ्यां परस आमी व्हड म्हूण चिंतता आनी दुसरी ल्हान म्हूण चिंतता. तें मागीर धर्मा प्रमाणें जावं, देशा प्रमाणें जावं, जाती प्रमाणें जावं, शिकपा प्रमाणें जावं, वा गिरेस्तकाये प्रमाणें जावं, संस्कृते प्रमाणें जावं, भाशे प्रमाणें जावं, पळया तर आमी व्हड, ती ल्हान. अशें आमी निसणीचे पावंडे करता. तो व्हड, मागीर वो मातसो सकेलो, वो मातसो सकेलो, वो सकेलो, तो सकेल. निसणीचो पावंडोच ना ताका, एकदम सकयल. असल्यो सगळ्यो गजाली आमच्यो. हें कित्याक येता? हें येता अहंकाराक लागून. इगो म्हणटा ताका. जेन्ना आमचे थंय अहंकार येता, गर्व येता, जेन्ना आमी गर्वान भरता, बुडटा, तेन्ना हांव श्रेश्ठ आनी दुसरीं कनिश्ट, हांव उत्तम, हांव बरो, तो दुसरो तो खोटो, तो नीच. पळया, असलें चिंतप आमचे भितर येता. म्हण सॉक्रेटिसांतल्यान आमी एक गजाल शिकूंक आसा, ती म्हणजे खालतीकाय. आमचे कोंकणी भाशेंत एक सांगणी आसा, भरलोलो कोळसो आवाज करिना. आदीं आनी आतांय म्हणा, कांय गांवांनी अशे तरेन बांयचें उदक काडटात, कोळशांनी भरून हाडटना माथ्यार एक कोळसो दवरतात, हातांतय तांच्या हांडीर एक कोळसो आसता. तो कोळसो जेन्ना भरलो आसता तो आवाज करिना, पूण कोळशान जर उदक उणें आसा तो ती चलतना तें उदक घालता आनी आवाज करता. भरलोलो कोळसो आवाज करिना.
जी मनशां खूब शाणी तांकांच आमी शिकलेली म्हणूं येता, ती आपलें व्हडपण दाखोवंक सोदिनात. ती सादींच आसतात जिवितांत. कित्याक तांकां खबर आसा खुबश्यो गजाली तांकां खबर ना. कितलोय शिकपी मनीस तुमी घेया संवसारांतलो, सगळ्यो गजाली खबर आसा असो एक मनीस आमकां मेळूं शकता ना. कांय विशय ताका वा तिका खबर आसात आनी तांकां खबर आसल्या परस चड विशय तांकां खबर ना. आनी आमी मनशां म्हणजे अशींच अपूर्ण. देव मात जाणारी, देवाक सगळें कळीत आसा, कित्याक तो संपूर्ण, आमी अपूर्ण. हें आमी समजून घेतल्यार आमी अपूर्ण. सगळ्यो गजाली आमकां कळीत नात तेन्ना आमी खालती मनशां जाता. आमी गर्वान भरना आनी गर्विश्ट मनीस सदांच दुसऱ्यांक सकयले नदरेंतल्यान पळयता. खालती मनशां सगळ्यांक एकठांय हाडटात, सगळ्यांक ती बऱ्या भाशेन वागयतात, कित्याक तांचे कडेन गर्व ना. आनी हेंच खरें शिकप. पूण जालां कितें, आतां आमकां वाचूंक बरोवंक येता, देखून इंग्लिशीन उलयतना आमी म्हणटा एड्युकेटेड. एड्युकेटेड न्हय ती, ओन्ली लिटरेट, म्हणजे वाचूंक बरोवंक कळीत आसा. एड्युकेटेड जाका म्हणटा पळया ताका कोंकणींत तशें उतर ना. आमी शिकपच म्हणटा. लिटरेट आसल्यारय ताका आमी म्हणटा तो शिकपी मनीस, आनी एड्युकेटेड आसल्यारय ताका आमी शिकपीच मनीस म्हणटा. पूण इंग्लिशीन तो फरक आसा, लिटरेट एंड एड्युकेट. आमी एड्युकेट जावंक जाय, लिटरेट थावन एड्युकेट जावंक जाय. आनी एड्युकेशन म्हूण सांगल्यार फकत शाळेचें शिकप इतलेंच न्हय. तुजी संस्कृती, तुजें चिंतप, तुजी चाल, तुजी उलोवची रीत, तुजी वागपाची रीत, ही सगळ्यो त्यो गजाली येतात. म्हूण तांकां आमी कोंकणीन म्हणटा सुसंस्कृत मनीस, शेगुणी मनीस, सुगुणी मनीस. सुगुणी मनशाच्या काळजान गर्व ना, अहंकार ना, इगोक सुवात ना. जेन्ना आमचे भितर इगो, अहंकार वाडटा तेन्ना आमचे भितर आसले सुगूण भायर वेतात आनी थंय दुर्गूण म्हणजे वायट गूण वाडत वेतात. मागीर आमचें चिंतप वांकडें, आमचें उलोवपूय वांकडें, आमचें जिवितूय वांकडें, चालूय वांकडी, आनी आमी वांकडीच मनशां जाता. देखून सोक्रेटा भाशेन आमी खालती मनशां जावया. हेरांक आमी आमचे बरोबरची चिंतून तांकां बरे भाशेन आमी वागुया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.